अंगावयले सगळे कपडे काढप, हा पूर्ण कपडे काढप, हात फाटल्यान बांधप आणि पट्यांनी मारले आमकां. पायांचेर हांगा सकयल मारले, हातांचेर मारले. म्हणजे तुम्ही आंदोलन करता म्हणून हय, गावा फाटी खातीर. सरचे म्हणून. फाटी सरच्या आमी म्हणून. फाटी सरचे. भय दाखोवपाक. भय दाखोवपाक. हा तिगांकय मारले. तिगांकूय, हा. तातूंत ऐसा चंद्रसेन जठार मातसो जिवान बरो आशिल्लो, बरोबर. ताका चड मारला आसूंक जाय, कारण तो जेन्ना गेल्लो तेन्ना तो किंचाळटा तें आमी आयकताले. बरोबर. म्हाका काय तितलें हें जावना. ना. आनी हांव तांकां विचारतालो, आमी तशें करता आसतना तुमी हें कित्याक करता कित्याक तें म्हाका करता सांगा. सांगा म्हणून. तितलें सांगा, बरोबर. तें सांगचें म्हाका अशें म्हणून. आनी हांवें कांयच हें करूना. सो मागीर आमकां हाडले आनी सांजचे 4 हा आणि ज्या जाग्यार ते खड्डे केल्ले खड्डे आशिल्ले केल्ले, हा. ते पुरोवपाक लायले. म्हणजे भायली माती, भायले गुणे काढून घाला भितर, अशें कॉर्डन करून रावले पुलीस सगळे. कळ्ळें. आणि आमकां मदीं दवरले. आणि तेवटेच्यान लोक वताले, कोणी तांकां दाखोवप, दाखव. पळया तुमच्या पुलिसाची तुमच्या तुमच्या दोतोराची दोतोराची हें दोतोराक हें करपा लायता. हांगावयले सगळे कपडे काडप, हा पूर्ण कपडे काडप, हात फाटल्यान बांधप आणि पट्यांनी मारले आमकां. पायांचेर हांगा सकयल मारले, हातांचेर मारले. म्हणजे तुम्ही आंदोलन करता म्हणून हय, गावा आमी फाटी खातीर. सरचे म्हणून. फाटी सरच्या आमी म्हणून. फाटी सरचे. भय दाखोवपाक. भय दाखोवपाक. हा तिगांकय मारले. तिगांकूय, हा. तातूंत ऐसा चंद्रसेन जठार मातसो जिवान बरो आशिल्लो, बरोबर. ताका चड मारला आसूंक जाय, कारण तो जेन्ना गेल्लो तेन्ना तो किंचाळटा तें आमी आयकताले. बरोबर. म्हाका काय तितलें हें जावना. ना. आनी हांव तांकां विचारतालो, आमी तशें करता आसतना तुमी हें कित्याक करता कित्याक तें म्हाका करता सांगा. सांगा म्हणून. तितलें सांगा, बरोबर. तें सांगचें म्हाका अशें म्हणून. आनी हांवें कांयच हें करूना. सो मागीर आमकां हाडले आनी सांजचे 4 हा आणि ज्या जाग्यार ते खड्डे केल्ले खड्डे आशिल्ले केल्ले, हा. ते पुरोवपाक लायले. म्हणजे भायली माती, भायले गुणे काढून घाला भितर, अशें कॉर्डन करून रावले पुलीस सगळे. कळ्ळें. आणि आमकां मदीं दवरले. आणि तेवटेच्यान लोक वताले, कोणी तांकां दाखोवप, दाखव. पळया तुमच्या पुलिसाची तुमच्या तुमच्या दोतोराची दोतोराची दोतोराक हें करपा लायता.